Like, subscribe, and get notified. चेडवागेर गेल्लें तेन्ना लॉक करून गेल्लें. मागीर शेजाऱ्यांनी म्हाका फोन करून विचारलो आगे 2 दीस जाले हें दारां खिळीची आहा, लॉक करूं ना कित्याक म्हणून म्हाका कळ्ळें. मागीर हांवें शेजाऱ्या दुसऱ्या फोन केलो, बाबरे मातशें घरा कडेन असो पळय रे म्हगेल्या कितें जालें लॉक ना म्हणटा अशें म्हणून. जाल्यार मागीर त्या शेजाऱ्यान सांगलें आपूण घरा वचोन पळयना तुगेलें दार फोडलां अशें म्हणून. मागीर चेडूं आनी हांव येयलीं. येतगीर घरा येवन पळयत जाल्यार आरमार उगडी आशिल्ली, बॅग हेवटेन उडयलां तेवटेन उडयलां अशें म्हणून. मागीर पुलीस स्टेशनार वचोन केस दिली आनी मागीर सायब येयलो आनी पळयलो अशी खरी कंप्लेंट जाल्या. तुका कोणाचो संशय आहा काय म्हण विचारलें. आमगेल्या हांगा शेजरा भाटांक भाटकाराल्या भायले घाटी रावता. म्हाका तेंचोच दुबाव, आमी इतलीं वर्सां रावल्या केन्नाच चोरी जावं ना म्हणून म्हाका ताजो संशय आसा. चोरी म्हाजो एक हार व्हेलो आनी 20,000 हांवें 10,000 काजूचे दिवपा दवरलेले आनी 10,000 म्हाजे आनी हांव टुरा वचपा आशिल्लें म्हणून चेडवागेर गेल्लें. ते सगळें मोडोन वयतले म्हणून हांवें पयशे घरां दवरलेले. ते पयशे तेणे आशिल्ले 50-60 हे हाराचो जातले 1-1.5 लाख पूण जातलो न्हू. पूण तो चोरलो आनी हांव गेले त्या दिसात चोरली दिसता तेणें. 2 दीस जाले खिळी म्हणटकीर म्हाका 3 दीस जाले काल आनी आयज 4-चौथो दीस जाल्यार तेणें तो घाटी एकटो पळो. म्हाका दुबाव येता तेजोच कळ्ळें. ते 6 म्हयने बीन जाले जोडटे नवीन येयल्ले. थंय काजूचे पयशे म्हाका रडो येता कित्याक म्हाजे त्रासांचे घाम गळयल्ले पयशे चोरयेचे न्हू जावं काम केल्लें न्हू एक हें करून पुनोवन हांवें जमयलें म्हणून म्हाका खूब दूख लागता. म्हाज्या भुरग्यांनी कितें दिल्यार हांवें खावपाचें, म्हाका आनी कोण ना. हय पोलिसांनी कितें येवन करचें अशें म्हणून हांव सकाळीं सुद्दां वचोन येयलें. थंय सायब नाशिल्लो म्हणटा रिटर्न येयलें हांव. पोलिसांनी येवन पळयलें फोटो मारनासतना कांय करनासतना पोलीस गेले पळोवया म्हणून इन्क्वायरी करून. आतां कितले दीस जाले गेल्या ते? आतां काल गेल्ले न्हू, आज 24 तास जालो पळय. अजून तरी येयले ना हांव तरी पूण हांव वचोन मेळोन येयलें. सायब ना म्हणपा लागलो. Watch on Herald TV.